ऑलमोस्ट कंप्लीट. हां सर इट्स ऑलमोस्ट कंप्लीट. सकाळी कन्क्लूडिंग फाल्यां परत येतले सर तुमी सकाळी सकाळी 9:30 कन्क्लुडिंग एजन कितें उरलं सर सगळे केला. ना ना कितें जालें लास्ट काळोख जाली पॉयंट देर कन्फ्युजन तुम्हाला सकाळी 9 येऊया 9:30 येऊया क्लोज करूया and then we'll submit the minister to government by 10:30. पूण एरिया कंप्लीट केला तुम्ही खूप Almost 99.999% complete झाली. हां हां So are you satisfied with the whole? Everything as requested, as asked by the villagers, whatever they have said, everything has been mapped. Whatever were the concerns of wetland authority has been mapped. And other NI also has been mapped. Everything has been taken care in consensus. Everybody is agreed with. So no contradiction, no this. Huh? No contradiction, no. No, what I anything. see, it is only mapping. We are only putting the site data which is available. That is being happened. सर टोटल कितलो एरिया जालो हे केला सध्या आता कॅल्क्युलेट करतो मॅपिंग झाला तर फाल्यां करतो फाल्यां सबमिशन करतले सर फाल्यां गव्हर्नमेंट. सकाळी 9 सर येतले न्हू परते. नावां घेतलें. ओके. So what happened in preliminary findings so far? No comment. No finding. It is only status report of the site. Government wants a report as to what is on the site. That only we are doing. Okay, so सर दिस वॉज Then there will be जॉईंट an experts who will decide on the subject. वो जॉईंट इन्स्पेक्शन आशिल्लो सो तांचे वटेनच्यान कितें कंप्लेंट्स बीन आशिल्ली काय ना त्यांच्यानी कितें रिप्रेझेंटेशन दिले सीएमा ते सीएम सर आमकां आपयले त्यांची कंप्लेंट तुम्ही एक्झामीन करा आणि म्हाका रिपोर्ट दिया म्हणून त्या प्रमाणे आमी एक्झामीन केलें आणि रिपोर्टिंग पूण करता ते सॅटिस्फायड आसा सध्या तो सध्या तरी सॅटिस्फाईड आसा. दे आर ऑल सॅटिस्फाईड विथ द सर्वे रिपोर्ट. अब्सोल्युटली नो इश्यू. फाल्यां आता काळोख जाले फाल्यां आणि स्मॉल इन्स्पेक्शन जातले फक्त 10-20 मिटराचे 15-20 मिनट अर्दे वरून सोंपतली. What challenges you faced while doing this survey? No challenge. Everything was fine. So when will be submitting the report? Tomorrow by 10:30 will be sir. मागीर सर फुडल्या प्रोसेसाक टायम वतलो दिसता. By government will take a decision. So meeting केन्ना आसा सीएमा कडेन? ना आमकां अजुनी येतले आमी रिपोर्ट दिले उपरांत येतले ते. ओके. Okay. Thank you. थँक्यू गेलो बोल. Ajay. अजय Ajay. रावरे तेका बुद्धिशीर सॅटिस्फाय आसा तुम्ही? सध्या तरी आपण 2 दिसाचो रिपोर्ट तेंच्यांनी दिला सो तेजेर आमी चॅक करतले आनी मेजर पर्सन जो आसा आयज काव करता तेका सांगलें आयज करपाक जावचें ना म्हणून. सो फाल्यां तेंच्यांनी परत 9:30 येयला आनी मागीर फाल्यां आमी कंटिन्यू करतले आनी मागीर फाल्यां कितें तें फुडलें तुमकां सांगता. पूण तुम्ही सॅटिस्फायड आमी तांकां विचारले आमी पयलीं सांगला की हो प्रोजेक्ट येता तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता आनी आमचो रिपोर्ट ते चॅक करता त्या प्रमाणे तेंच्यांनी केला. प्लस एनआयएचओ रिपोर्ट आसा त्या प्रमाणे तेंच्यांनी केला. सो आमी तरी सध्या आमकां तरी दिसता की आमी सॅटिस्फायड आसा कशें कित्याक सांग रिपोर्ट दितकीर आमी डिटेल कितें चुकलां कितें जालां तें आमी तांकां सांगतले आयज फाल्यां पर्यंत सांगतले मागीर ते ब्रीफ नोट करून ते दितले आनी मागीर सरकाराक दितले अशें तेंच्यांनी सांगलां. सध्या तरी आमी जे सांगलेले पळय दोन इन्फ्लुएन्सान येता आमचे रिपोर्ट तेंच्यांनी आमचे हायड्रोलॉजिस्ट आमचे इंजिनियर्स आसा तेंचे प्रमाणे तेंच्यांनी केला आनी सगळे पॉयंट्स जे आहा मार्क केला. फक्त हो जो मेन एरिया आहा तांकां ते प्रेस करताले की आयजूच करया मरे आजचे परत कितले जाता टायम आमी सांगलें फिजिबल ना चॅक करूंक मेळना. एक डिस्ट्रक्शन आमकां दिसता की मेजर ते कनाल बिनाल आसा तेंच्यांनी ते हें केल्लें आसा कितें म्हणटात आतां हें केलां डिगींग करून तेंच्यांनी ते बंद केल्लें आसा. सो ते काळखान कांय कळना फ्लोज न्यू फ्लोज आनी मेळटा आमकां. सो ते सकाळी जातले कितें ते आनी मागीर त्या प्रमाणे आमी पूण एक रफ आयडिया आयला आसतलो तुमकां तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता काय ना आमी पयलींच्यान सांगलां दोन पण इन्फ्लुएन्स जाता म्हणून तेतून आमी कांय दुबावूच ना. सो तुमचे जे एक्सपर्ट्स आशिल्ले तांचे कडल्यान कितें फीडबॅक आहा? सध्या ना आतां तेंच्यांनी ड्राफ्ट 2 दिसाचो रिपोर्ट दिला. आयचो रिपोर्ट तेंच्यांनी दिवंक ना अजून. आयचो रिपोर्ट ते फाल्यां सकाळी दितले. सो मागीर तो कंपायल करून आमी एक्सपर्ट ते आमकां सजेस्ट करतले की सारकें आहा काय ना ते आनी ते प्रमाणे आमी तुमकां आमी सांगता. पूण तांचे प्रॉपर सुपरविजन आसा काय ना म्हणल्यार जे सारकें जाता फिजिकल जशें की आमी सकाळी पळयलें की तेंच्यांनी ड्रेन तेका दिसना आसली एक जी मेन ड्रेन आसा जी वयता हांगसून न्यूटी मोला कडसून ती फुडें वयता आनी मागीर ती एल शेप घेता आनी विलेजीन वचना आनी ती मागीर हांगा वयता खंय लेकार वयता. ती काल फिजिकल व्हेरिफिकेशन केलें तेजें आयजूय परत फिजिकल व्हेरिफिकेशन केलें. आयज एंट्री आनी एक्झीट पॉयंटूय हें केलें आनी तांकां सगळ्या गांवकारांनी सांगलें की उदक तशेंच वयता तळ्यांत वयता म्हणून आनी ते तुमी आसले थोड्या मिडियांनी कवर अजय केलें. तिथे माती पडलेला आणि समज झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सर येणार तरी सुद्धा तुमचे विरोधच असतो न्हू. ते आसा ते डिफरंट आहा आमचे प्रोटेस्ट. आमचे 30 तारीख आहा ते चालूच उरतले. जर फाल्यां जर कळटा की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सर येता आनी हे जाता म्हणून आमी तेजेर मागीर विचार करतले. मागीर हो जो प्रोटेस्ट आहा तो आमकां कितें करता की आमकां
वो युनिटी मॉल स्क्रॅप जावपाक जाय आनी सर्वे आमी कित्याक करता ही जागा आहा ती आमकां एक कायमची आमकां बाउंड्री तिच्या डिमार्केट करून दिवपाक जाय ते म्हाका युनिटी मॉल फाल्यां जर स्क्रॅप जालो आनी म्हाका दुसरो प्रोजेक्ट येयल्यार त्या कारण परत आमी हांगा स्ट्रायकाक बसतले त्या खातीर आमकां ती जागा डिमार्केट करपाक हो फूल प्रोसेस आहा युनिटी मॉल एकोमोडेट करपाक हो प्रोसेस न्हू अजय तू वाव म्हणटालो ते मोदे सगळे ते आतां हें आसा न्हू कितें म्हणटा तें आतां काय उदक पडना थंयसर मग तेच ते क्वेश्चन ते हिसाबताले बरोबर ते कितें ना, जालें ते भितरच्यान ते ड्रेन जावन ते सगळे वयता, जिरता म्हणटा जिरता आनी जिरोन उदक वयता आनी पावसान ताका दुसरो आनीक वचपाचो हे सोर्स ना कित्याक सांग ऑलरेडी ताका तो आउटफ्लो तो तेंच्यांनी केलेलो आसा सो मागीर जिरोन ते हितून वयता आनी मागीर ते मागीर आउटफ्लो नॉर्मल आउटफ्लो आहा पळय बांदलेलो आसा सकयल दाखयलें. तितून वयतात तो मॅन मेड काय नॅचरल तो थोडो नॅचरल आनी थोडो मागीर मदीं मदीं आमकां मॅन मेड केल्लो दिसता सारको दिसता आनी तो डायवर्ट केला गांव बुडपाक जायना म्हणून अशें आमचे आदले म्हणटा ताका सारको एल शेप बी केला आनी तो तसो थोड्या कडेन मुवमेंट ताचो आसा तुमकांय मागता की तुमकां जर टायम मेळटा तेन्ना तुमी ते कवर मेन थिंग तुमी हो सीएमा कडेन प्रश्न विचारचो की डीपीआर अजून कित्याक जाता आतां डीपीआर जर दिल्लो जाल्यार सारकें खंय कितें आतां आमकां कळटलें आनी हो प्रश्न तुमी सीएमाक विचारपाक तुमचे कडेन मागता आनी आर्किटेक्ट जो आहा तेजे कडेन हे प्रश्न विचारपाक जाय जो कोण आर्किटेक्ट आहा तो हांगा जो आसलो रिप्रेझेंटेटीव हे दोन मुद्दे तुमी सीएमा कडेन विचारपाक जाय कित्याक डीपीआर तुमी लिपोवन दवरता डीपीआर दिल्लो जाल्यार सगळे स्पश्ट जातलें ओके थँक्यू थँक्यू ते आमी ऑलरेडी ते सेपरेटली घेवपाचे आहा जी 1909 ते आमचे हे बांदलेले आहा पळय रिजर्वेर बांदलेले आनी बॅरियर बांदलेलो आहा तो खूब डॅमेज जाल्लो आसा कळ्ळें न्हू आनी फाल्यां जेन्ना ओवरफ्लो जाले आमचे पावसान जर थंय ओवरफ्लो जाले गांव बुडपाची शक्यता सो एकदां हे डिमार्केट जाले आमचो नॉट ओन्ली दॅट सरावंडींग एरियाज आहा पळय जे आमकां लागता ते आमी प्रोटेक्ट करपाक आमी हे आहा तत्पर आहा ते आमी तो आतां तो वेटलँडाचो मनीस थंय आसलो कोण सर्व हय तो आसा मात ते सगळे वेटलँड मागीर डब्ल्यूआरटी सगळे ऑथॉरिटी तो प्रोसेस आमी सेपरेटली घेतले मात हो मुद्दो आमी हायलायट केल्लो आसा ऑलरेडी तो प्रोटेक्ट करपाक जाय कन्जर्व करपाक जाय आनी मागीर तो हे करपाक जाय रिस्टोर करपाक जाय आनी न्यू जर जाता जाल्यार न्यू बांदून तो सारको करपाक जाय अशें आमचें मागणें आहा ओके ताचेर प्रोसेस आमी फॉलो करता